I'm conscious that janna ami devache yojane purmane jiyatao dev amka kite munung jay kite korung jay te sogle suchayta antya purmane sogle ghotta pahile vaspan ami palelan kushe basin elija udeshi devan itli mizmitan keli pun kidak lagun keli lokak devacha vater margar archak devache yojane purmane tanche jivit sarchak जणी असली केलेली विजमिता ताणे आणी कोणानच करूंक ना एलिजान इतले चमत्कार केले पूण हाचो परिणाम कितें जालो लोक म्हण हातूंत आयकूंक लागलो पूण लोक आयकता ते केन्नाय आयकना जालो हे भाशेन निराशा येता पूण देवान ताका ती देणे ह्या देणेंनी भरलेलो तेच भाशेन आतां जो अंबावतीस पळयात कशे भाशेन आतां पळयतो आमी ह्या दिसांनी आयकलां तो एकदम सादें जिवीत जियेतालो पूण देव ताचे सभे उलयतालो आनी ताचे सभे देवाचो मारोग तो तयार करतालो देवाची वाट म्हणजे जेजूक आतां येतलो ताची वाट तयार करतालो खूब जाणांनी आयकलें खूब जाणांनी आयकून आपणाक जाय पळय तशेंय बी केलें आतां मनशाचो पूत येतलो तेन्ना कशें म्हणून आसतलें तें पळय जेजूय आपलें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे जियेतालो तो सगळें बरें करतालो आनी हाचो परिणाम कितें जालो थोडो लोक म्हणे तूं बदल्लो बाकीचो तसोच उरलो आमी पळयता निमाण्या वेळार ताका राजा म्हणून मानचें आसतना ताका तीं भायर येतात ताका खुर्सार मार म्हणटात असलें आमचें जिवीत घडोवंक लागता असलें जिवीत घडलें म्हणटत अशें आमचे अणभव जाले म्हणटत आमी निराशी जावंक लागता पूण आमी निराशी जावंक फावना पूण जेजू सभे आमची घोठाय आमकां मेळूंक जाय ह्या प्रबोदया सारकें आमचें जिवीत आमी जेजूच्या एकवटान जिवंक जाय